फॉर्मेलिना वयल्यान बाजारात नुस्त्याचेर धाडी घालू नाका, ते खातीर प्रयोगशाळेत व्हरून नुस्त्याची तपासणी करची। फॉर्मेलिना वयल्यान वादात आयिल्लो मडगांव होलसेल नुस्तें संघटनेचो अध्यक्ष इब्राहिम मौलाना म्हणटा, एफडीएन 12 जुलयाक नुस्त्याचे केल्ले तपासणेक ताणें आक्षेप घेतला। नुस्त्या बाजारांत केल्ले नुस्त्याचे तपासणेन तांकां फॉर्मेलिन मेळिल्ले। उपरांत सांगिल्ले की मर्यादे भितर आसा म्हणून, पूण इब्राहिम म्हणटा एफडीएच्या अधिकाऱ्यांनी सुरवेक नुस्तें धुले, उपरांत तांणी तातूंत कसले तरी केमिकल घाले आनी सांगले की नुस्त्यांत फॉर्मेलिन आसा म्हणून। भायल्यान हाडिल्ल्या नुस्त्यांत फॉर्मेलिन आसा अशें एफडीएच्या अधिकाऱ्यांनी सांगिल्ले, देखून कुठ्ठाळेच्यान हाडिल्ले नुस्तें तांकां तपासपाक दिले, तातूंतय तांकां फॉर्मेलिन मेळ्ळें। हें कशें शक्य आसा अशें तो विचारता। जुलयाचे 12 तारखेक सकाळीं 3:30 एफडीएची एक टीम होलसेल मार्केटान आयिल्ली। तेन्ना मार्केटान हांव आशिल्लो आनी ते एफडीएचे ऑफिसर म्हणपाक लागले, तुमी नुस्तें विकचें स्टार्ट करचे पयलीं आमकां अशें कंप्लेंट मेळिल्ली आसा की नुस्त्या भितर कितें तरी केमिकल मिक्स आसा म्हूण। प्रत्येक गाडयेचे एक एक नुस्तें सॅम्पल काडपा लागले आनी ते कितें तरी केमिकल एक ताजो उदो काडून ते नुस्तें धुवन ते धुल्लो उदो भितर आनी कितें तरी केमिकल घातलें आनी म्हणपाक लागले की हितून फॉर्मेलिन आसा। परते आनी एक गाडयेचें काडलें नुस्तें, तातूंत तांकां सेम प्रॉब्लेम। तिसरे गाडयेचे, चवथे गाडयेचे वेल्ली, सुंगटां कितें कितें ते टेस्ट केले ते दीस सगळें हितून म्हणपाक लागले हितून केमिकल आसा। मागीर हांवें तांकां ते कुट्टाळीचे फ्रेश पाका बुराटे येयल्ले, बुराटे ते हाडून तांकां दिल्ले, तेन्नाय ते टेस्ट केले, ती सेम मेथड ती यूज केल्ली, तांतूय म्हणपाक लागले की हितून फॉर्मेलिन आसा। तुमचे टेस्ट आसा ते म्हाका मान्य ना, हांव एग्री करना, कित्याक लॅब भितर टेस्ट करप आनी ते वर्बल टेस्ट ओवरऑल तेचे वर्बली टेस्ट केले ते म्हाका खंय तरी बरें लागूना। हांवें तांकां रिक्वेस्ट केले, तुमी सबंद गाडयेचे एक एक नुस्तें, दोन दोन नुस्तें घेयात आनी तुमचे लॅबा व्हरात, लॅबा व्हरून तुमी चॅक करा, खंय तरी तुमकां खरेंच हितून कितें तरी केमिकल आसा दिसलें जाल्यार आमी हें नुस्तें सगळें भायर उडयतले। खंय खंय मडगांवचें नुस्तें वयता तांकां सगळ्यांक हांवें इन्फॉर्म केलें की तुमी आज नुस्तें विकचें ना, की अशें अशें डिटेक्ट जाल्लें आसा। ते सगळें मान्य केलें। 1-1.5 तासा भितर सगळे मडगांव मार्केटा भितर आमी जमा जाले। आमी एक डेलिगेशन घेवन TCP minister Vijay Sardesai घरा कडेन गेले। आमी ताका वचून रिक्वेस्ट केले, जे भाशेन एफडीएन टेस्ट केला मार्केटा भितर ते आमकां मनान वचूना, सो आमी रिक्वेस्ट केला एफडीएक की तुमी सॅम्पल व्हरून ते टेस्ट करचे। हो इशू डिटेक्ट कांय केमिकल डिटेक्ट करनासतना जे इशू चलताले मिडिया भितर, टार्गेट केले, म्हाकाय टार्गेट केलो, माफिया हें तें खुबशें केलें, पूण खंयचोय रेस्पोन्सिबल MLA जावं दी NGO एक दीस आमचे कडेन विचारूंक ना की खरें नुस्त्या भितर कितें आसता, नाजाल्यार तुमी फ्रेश नुस्तें हाडटा काय स्पॉयल जाल्लें नुस्तें हाडटा, कितें चल्लां काय म्हूण। पणजेच्यान आमचो व्हिडियो पत्रकार इर्शाद शेख।